म्हाका एक दीस चीफ गेस्ट म्हणून आपयलो एका गावणे 10 जाण शिगम्या मनाचे आनी थंय मनोहर पर्रीकाराकू आपयलेलो आशिल्लो. हांवें मनोहर पर्रीकाराक कितें सांगलें जाणा त्या दिसा, सर म्हाका तुका गोंयचो मुख्यमंत्री जावचो पळोवता. आनी ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आसतना त्या वेळाचेर तो भारतीय जनता पक्ष म्हणून तो मोमेंटम तागेलें सुरू आशिल्लें, तेवूय आशिल्लें, पूण तो मुख्यमंत्री जालो. हांवें ताका याद करून दिली. तो परत मुख्यमंत्री जावपा खातीर होच गोविंद गावडेन ताका कन्सेंट ऑफ लेटर दिलें. ज्या देवाचें हांव प्रियो मतदारसंघांतल्यान 6.5 वरांचेर म्हाका देवकी कृष्णाच्या देवळांत मेळपाक येयलो आदरणीय आदले मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर. आनी ते सांगलें, सर आय एम विथ यू, आय हॅव गिवन अ कमिटमेंट लॉंग बॅक. इनफॅक्ट आय एम द पर्सन हू टोल्ड यू आय वॉन्ट टू सी एज अ चीफ मिनिस्टर. हें हांवें तेन्ना सांगिल्लें ड्युरींग माय कॉलेज टायम. कळ्ळें न्ही, ही मागीर एक दूरदृश्टी आशिल्ली.